वाठारांत ह्या कुमारजोव गांवांत ह्या सर्वीस इलेवन स्पोर्ट्स क्लबातर्फे हांगा गेली 3-4-5 वर्सां जाली ही फिशींग कंपिटिशन हांगा आयोजीत केली जाता. प्रामुख्यान आमी पळयता की फिशींग कंपिटिशन हें सहसा इतर खंय तरी आमकां दुसऱ्या वाठारांत आयोजीत केल्लें दिसना. फिशींग कंपिटिशन आयोजीत करप सुद्दां म्हणजे एक ते एक मनान ते एक त्या फिशरमॅना बाबतींत जावं त्या कल्पनेतून एक कोणाक तरी एक ती कल्पना येवपाची गरज आसता. आनी त्या खातीर ह्या वाठारांत जे भुरगे आसा, खास करून सर्वीस इलेवनाचे सगळे संघटना आहा जावं जे इतर पदाधिकारी आहा, तेंचे हांव खरेंच मनपूर्वक कौतूक करता. कारण आमी खूब वेळा क्रिकेट टुर्नामेंट, फुटबॉल टुर्नामेंट, इतर पद्दतीचे टुर्नामेंट आमी पळयता, पूण अशा पद्दतीची स्पर्धा ही आमकां सहसा पळोवंक मेळना. आनी खास करून म्हाका दिसता संपूर्ण वर्सभरांत ज्यो इतक्यो स्पर्धा जाता तातूंत ही एकमेव फिशींग स्पर्धा जाता. त्या खातीर खास करून तेंचे हांव मनपूर्वक कौतूक करता. आनी इतर जे स्पर्धक आसा जे खास करून इतक्या ह्या आमच्या गोंयच्या इतर वाठारांच्यान ह्या स्पर्धेक हांगा मुद्दाम भाग घेवन येता, तेंचे हांव कौतूक करता. कारण तेंच्या सहकार्या शिवाय ही स्पर्धा जावंक शकना, त्या खातीर तेंचे मनपूर्वक एकदां कौतूक करता. आनी अशेंच ह्या हांव सर्वीस इलेवन स्पोर्ट्स क्लबाक सांगूंक सोदता की आमी जे इतर हांगा सगळे हांगा आज मान्यवर जमलेले आसा, तेंच्या सहकार्यान ही स्पर्धा जाता. अशेंच तुमी स्पर्धा फुडें चालूच दवरा, कारण ही एक आगळी वेगळी स्पर्धा आनी एक महत्वाची एक फिशींग स्पर्धा अशें म्हाका तरी दिसता. बरें दिसलें फिशींग कॉम्पिटिशन हांगा पळोवन, आनी सगळे उमेदीक हांगा येतात आनी फीश लागू ना लागू हे आपल्याचेर ना न्ही, ते आपली एक समीरन मधून म्हटल्या तशें कला आर्ट तेका जाय, सो ते आपल्याचेर आसा, जेची कला आसा तेका लागता. पण सगळे उमेदीन हांगा येयले आनी सगळ्यांकूय ही उमेद जाली आनी म्हाका सुद्दां खूब बरें दिसलें. ह्या क्लबाक हो क्लब जो आसा ह्या क्लबान खुबशीं कॉम्पिटिशनां जाता आनी हो क्लब चलपा खातीर हे जे तेंचे क्लब मेंबर्स आसा तेंचो एकवट एकवटाक लागून हो सगळे कॉम्पिटिशन बरें रावचें पडलां. म्हाका दिसता की फुडल्या वर्साक तुमकां हांगा वताक उबें रावचें पडचें ना, कित्याक हांगा जिल्ला पंचायतीच्या अंडर हांगा जी गणपती विसर्जन शेड हांगा तुमकां जातली, तेणी तुमकां वताक उबें रावचें पडचें ना फुडल्या वर्साक. तूं कोण पुल्ली काडटा तेका प्रायस दवरले, पूण आतां सांगता सोडून दुसरें प्रायस तशें कोणें दवरलें, तें करून आमची हे आमचें फिशर कॉम्पिटिशन आसा तें बरें सक्सेसफूल जाता. आनी जे आमचे पळय जे पार्टिसिपेंट येता ते भायल्या गांवांच्यानूय येता पळय न्हू, ते आमकां बरें सहकार्य करता तेंचे, कित्याक ते वर्सान वर्स येता आनी ते म्हणटा तुमी बरें ऑर्गनायज करता, तेंचे कडल्यान आमकां प्रोत्साहन बरें मेळटा, जेणे करून ही स्पर्धा दवरपाक आमकां बरें मेळटा. आनी हांगासर जो आमचो लोकांचो आहा, जो आमच्या गांवचो लोकांचो, तेंचो आमकां हांगासर सहकार्य मेळटा. उद्देश कितें स्पर्धा आयोजन त्या फिशरमॅना खातीर एक कितें तरी हांगासर एक कॉम्पिटिशन दवरचें, जे फिशरमॅन खातीर ते आपले हेजेर कॉम्पिटिशन आपली कला दाखोवंक मेळटा फिशरमॅनांक आनी ती सक्सेसफूल करूंक मेळटा. जजींग कशें करता तुमी जी फिशींग हातात भेटा प्रमाणे जजींग करता, कोण कितली करून काडटा ते भेटा तेज्या प्रमाणे.